आज आमचे बरोबर या प्रेस ब्रिफिंगाक आसा ॲडव्होकेट स्नेहल वांस्कर, लिंकन गोम्स, राधा कवळेकर, दामोदर वांस्कर, लालन पार्सेकर, क्लिफर्ड डायस, अनवर नारू, कमिलो कामारा आणि इम्तियाज शेख. आता ही प्रेस ब्रिफिंग घेवपाक कारण म्हणल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचे डेली वेज वर्कर्स हे कितलींशीं वर्सां जालीं, 6 वर्सां सुमार जालीं, ते लढटात आपल्या हक्का खातीर, रेग्युलरायझेशन खातीर. तांचें रेग्युलरायझेशन जाल्लें 2020 ऑर्डर मेळ्ळी तांकां आनी कांय कारणां लागून ते एबियांसान दवरलें. 2020 ते 2025 4 ऑगस्ट 2025 ऑर्डर जाली तांच्या पावरान आनीक तांकां रेग्युलरायज करचें म्हूण ऑर्डर दिली ऑन 4 ऑगस्ट. 4 म्हयने जाले उपरांत सुद्दां ती ऑर्डर इम्प्लिमेंट करूना आनी फायनली ते कंटेम्प्ट पिटिशन घातलें. आनी त्या कंटेम्प्ट पिटिशना भितर चीफ ऑफिसर स्वता हायकोर्टा मुखार वयता आनी अंडरटेकिंग दिता की विथीन 4 वीक्स आपण तांचे सगळे ड्यूज आहा ते सेटल करता म्हूण. हें केन्ना 22 जानेवारी 2026 हो अंडरटेकिंग दिता बिफोर द ऑनरेबल हायकोर्ट. ताजे उपरांत बी 4 वीक जाले उपरांत बी कांयच जायना तेन्ना हे बाबडे फ्रस्ट्रेटेड जे आशिल्ले वर्कर्स, कित्याक इतलीं वर्सां झगडून सुद्दां तांकां ऑर्डर आसून सुद्दां तांकां जस्टीस मेळना. ते टायमार ते म्युनिसिपालिटी मुखार आपण पेट्रोल घालून आपणाकूच सेल्फ इमोलेशन करताले, जोडोवन घेतले असो म्हण तेमी प्रेस घेतलो. म्हणजे इतली लेवल ऑफ फ्रस्ट्रेशन ते वयताले सांगपा म्हणल्यार. आनी आज आमकां दिसून येता की ह्या मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक आनीक मडगांवच्या आमदाराक कसलीच दया माया म्हटली ना, म्हळ्यार तें केर ना, तूं मोला म्हणटा ते. ही परिस्थिती आज आमकां दिसून येता. कित्या खातीर? कित्याक ताजे उपरांत जेन्ना ते प्रेस घेतले उपरांत एक तांकां ऑर्डर दिली, तुमी रेग्युलरायज जाल म्हण. फ्रॉम पयलीं म्हणल्यार विथ इफेक्ट फ्रॉम दॅट डे. मागीर इल्ल्या बोर्ड मारले उपरांत तेमी ती ऑर्डर करेक्शन केली. आनी दुसरे वाटेन हे काटांनी सुप्रीम कोर्टान वयता. समजलें? ते सुप्रीम कोर्टा ऑर्डराचे डिटेल्स ॲडव्होकेट स्नेहल दितले. आनी कितें म्हणून की ह्या वर्करांक खंय तरी त्रास करपा खातीर. आतां जेन्ना तुमी सपोज सुप्रीम कोर्टाक वचपा आसा जाल्यार हें गेम कित्याक करताले तुमी? सो हें जे चोरयां तुमी करपा सोदताले ह्या वर्करांक त्रास करपाक, हेजें कारण कितें? जेन्ना सरकार सांगता की आमी SC ST जे आसा लोक आसा गोंयचो तांचे आमी सामके हें आहा म्हण, फेवरेबल आसा म्हण, आनी तांकां जस्टीस दिवपाक आमी सदांच झगडटा म्हण. ही जस्टीस दिता तुमी? कित्याक आज गोंयभर जे असले काम करता, डेली वेजीस काम करता सगळ्या म्युनिसिपालिटीन, आनी हे स्पेशली 14 जाण आशिल्ले, ते 100% SC आनी ST आसा. आनी तांकां तुमी हे भाशेन न्याय दिवपाक सोदता हॅरेसमेंट करून? हो न्याय तुमचो? चीफ मिनिस्टरान ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस हें अनावन्स केल्लें की 10 वर्सां जे परस चड काम केल्लें आहा तांकां एज डेली वेजीस तांकां रेग्युलरायझेशन फिक्स करताल म्हण. जेन्ना हे वर्कर वचोन युनियन लिडराक मेळ्ळे, युनियन लिडर कोण? मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिल चेअरपर्सनाचो भाव. जाल्यार तो सांगता त्या वर्करांक की प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर फट सांगता म्हण. हें जावचेंच ना म्हणटात. ह्या इलेक्शना खातीर हें केलें म्हणटा की जुमला केल्ले आहा म्हण. BJPचे लोक सांगता हें. जाल्यार उरलें कितें? कॉमन मॅन कस्टमरांचेर विश्वास दवरतलो चीफ मिनिस्टरा कडेन? स्पेशली सांगपा सोदता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, हे सारकें काय म्हणटोय? आर यू रियली सिरियस इन रेग्युलरायझिंग द सर्विसीस ऑफ सच वर्कर्स? हो आमकां प्रश्न येता. आनी त्या टायमार आमी वर्करांकूय सांगपा सोदता हे असले जेन्ना चलता, हे असली षडयंत्रां चलता तुमचेर अन्याय करपाक, जाल्यार तुमी आनी कोणाचेर विश्वास दवरनाका. इट इज फायनली लॉ, ज्युडिशरी इज द ओनली ऑप्शन. तुमकां जस्टीस मेळटलो जाल्यार ज्युडिशरी थ्रूच मेळटलो, हांचेर भोग धरून कांयच फायदो ना. अशेंच तुमकां गुणावन सारके रिटायरमेंटार देगेर पावयतले. सो मागता हांव सगळे वर्कर आतां भीम शक्ती संघटन तुमचे बरोबर ठामपणी उबे रावतले. तुमच्या खातीर झगडपाक खंयच्या लेवलाचेर मुखार सरतले हें आमी तुमकां आश्वासन दिता. आनी सांगपा सोदता मुखार सरात आनी तुमच्या हक्का खातीर झगडपाक तयार राहा, तेन्नाच तुमकां जस्टीस मेळटलें, नाल्यार कांयच मेळपा ना तुमकां. आतां हे जे सुप्रीम कोर्ट ऑर्डरीचे जे डिटेल्स आसा ॲडव्होकेट स्नेहल वांस्कर तुमकां आनीक म्हायती दितले. स्पेशल लीव पिटिशन म्हणून आसा ती फायल केल्ली ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया हांगा.
okay, by the state of Goa and another versus Dominic Furtado and others. आणि 4 प्रेयर तांच्यांनी हांगा मांडले की one is condonation of delay in filing, exemption from filing, certificate copy of the impugned judgment, permission to file additional documents, facts or annexures, and permission to place additional facts and grounds. 11 मार्च 2026 ह्या दिसा हो मॅटर हियरिंगाक हाडलो फुडें आणि तेन्ना ऑनरेबल जस्टिस अरविंद कुमार आणि ऑनरेबल जस्टिस प्रसन्न वरळे हांणी एक ऑर्डर अपॉन हियरिंग द काउन्सिल ऑर्डर पास केली ती म्हणल्यार डिले कंडन and we find no grounds to interfere with the impugned judgment and order of the High Court. Hence, the present leave petition is dismissed. Also, the pending application, if any, shall stand disposed of. So, here, Honorable Supreme Court of India and Delhi order. आता जेन्ना हे सुप्रीम कोर्टा मुखार गेल्ले आहा हांव विचारपाक सोदतां मडगांवच्या आमदाराक हें ताजें नांव मुद्दाम काडपाक पडटा कित्याक ताका खबर नासतना हें कांयच जायना कित्याक आमकां दुसऱ्या सोर्सीसांतल्यान कळटा की ह्या इतले हाय प्रोफायल एडवोकेट्सांक पयशे फारीक करपाक ताजोय हात आसा म्हणून हें आमकां सामकें कन्फर्म सोर्सीसांतल्यान मेळ्ळें आसा आनी सपोज म्युन्सिपालिटीचे पयशे वयता जाल्यार कोणाच्या ऑथॉरिटीन तुमी सुप्रीम कोर्टान गेला हरशीं जाल्यार कसलेंच जें कितें आसा जाल्यार तुमकां म्युन्सिपालिटी रेजोल्युशन घेवपा पडटा हे सुप्रीम कोर्टान वयतल्यान म्हणून रेजोल्युशन घेतिल्लें आनी रेजोल्युशन घेतिल्लें जाल्यार चीफ ऑफिसर कसो सांगपाक शकतालो चेअरपर्सन कसो सांगपाक शकतालो मिडिया मुखार की ना तांचे ड्यूज आहा ते तांकां मेळपाकूच जाय म्हणून सो ही फोटींगपण कित्याक केलें तुमी सुप्रीम कोर्टान वचपा आसल्यार ही असली नालायकपणां आमचे म्युन्सिपालिटीचे चल्ले आसा आनी सांगू सोदता इतलें सगळें केले उपरांत सुद्दां फायनली ज्युडिशरी वॉज विथ दीस पुअर पीपल आनी त्या टायमार हांव कोट्टी जाय आशिल्लें आमकां ते कोट्टे उदक घालून नाक बुडोवन जीव दिया ही पाळी आयल्या तुमची लोकांक हॅरस करपाक सोदता ते तुमी मारगांवचो आमदार आनी हाकाय सांगपाक सोदता चेअरपर्सनाक सांगता आनी चीफ ऑफिसराक स्पेशली इतलें सामकें तुका फाटीं कोण ना अशें करनाका एक वाटेन तूं सांगता तेंक व्यूज आहा म्हणून आनी दुसरे वाटेन तूं पॉलिटिशियन आयकून हें नाकजाले करपाक मुखार सरता हें रॉंग खंय नाल्यार खंय लास्टाक तुजेर हे भाशेन कितें रॉंग हेंतल्यान तुगे सर्वीस रिकॉर्डाचेर माल येवपाक शकता सो हांव मागता जाता तितले बेगीन हे जे एरियाज आहा ते तुमी तांकां दिवचे सेकंडली हायकोर्ट ऑर्डर जो आशिल्लो तो 12 वर्करां आशिल्लो 12 वर्करां आशिल्लो कित्याक 12 जाण कोर्टाक गेले हरशीं 14 जाण आसलो 2 जाणां भिवन ते बाबडे हायकोर्टान वचूना पूण एज पर लॉ जेन्ना एक हायकोर्ट ऑर्डर येता जाल्यार ते सगळे जे कनेक्टेड आसा तांकां लागू जाता त्या 2 जाणांन एप्लिकेशन सुद्दां केल्लें आहा की तांकांय ती बेनिफीट दिवची म्हणून रेग्युलरायझेशनाची आज पासून तांकांय ते दिवना दुसरें आमकां हेंवूय आयकूं येला की युनियन अकाउंट सेक्शनाक सांगपाक सोदता की सर्टन अलावन्सीस लायक गार्बेज अलावन्स जावं वॉशिंग अलावन्स युनिफॉर्म आनी मेडिकल अलावन्स हे जे अलावन्सीस आहा ते सेटलमेंटा थ्रू येयल्ले आसात आनी सेटलमेंटा थ्रू येयल्ले आहा म्हणटरी ह्या 12 जाणां फावो जायना म्हणटा ते 11,000 सुमार पर मंथ आनी हे कित्या खातीर कित्याक हे लेबर कमिशनरा मुखार सेटलमेंट येयल्लो आसा हांव सांगू सोदता चीफ ऑफिसराक आनी कावन्सिलाक आनी स्पेशली ते एकले ऑफिसर आहा ते चड शाणे अति शाणे ऑफिसर जे आसा अकाउंट्स ऑफिसर आहा ते जेन्ना एक सेटलमेंट ऑर्डर जाता जाल्यार अंडर इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स एक्ट सेक्शन 18 आनी सेक्शन 23 व्हेरी क्लियर आसा की तूं युनियन मेंबर आसपाकूच जाय म्हणना इट इज एप्लिकेबल टू ऑल द एम्प्लॉईज सो तुमी तांकां परतून हे भाशेन हॅरस करपाक सोदनाका आमी तुमच्यान पर्सनल केस घालपाक पडटल्यो हॅरसमेंटाच्यो हे हांव तुमकां सामकें वॉर्निंग दिवपाक सोदता आनीक सेकंडली सांगूंक सोदता की जात तितले बेगीन इमिजिएटली हे रिलीज करचे चीफ ऑफिसरान तांचे जे ड्यूज आहा ते आनी नाजाल्यार आमकां परतून पेटिशन घालपाक पडटलें कंटेम्प्ट फॉर फेलियर ऑफ सेटलिंग दीज वर्कर्स. We are condemning this matter absolutely together, all of us, and we demand that the Chief Minister, the municipal ministers should intervene into this matter and take strict action against those involved, including the Chief Officer and anybody who is involved in this matter. हांव सांगपाक सोदता पळयात
सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्ली 10 वर्सां जाल्या उपरांत सगळ्या लेबरान फिक्स करचे अशें सरान आमचे फाटल्या व्हिडिओन फाटल्या आमी प्रेसान सांगिल्लें आसा, क्लियर केल्लें आसा. आनी तेच हायकोर्ट मानता आनी हायकोर्टानी एज पर सगळें वेवस्थीत करून आमकां ऑर्डर सारकी आमची हेतून दिल्ली आसा, फेवरान दिल्ली आसा. पूण हांव सांगूंक सोदतां आख्ख्या मडगांवकारांक पळय याद करात आं, इतले हे म्युन्सिपालिटीचे शिकलेले ऑफिसर आसा, CEO जावं आमदार पसून मडगांवचो आमचो चेअरपर्सन इतलो बडाय मारपाचें, तांकां आतां हायकोर्टाच्या अगेन्स्ट आतां सुप्रीम कोर्टाक वता आनी तांचे तोंडार ही ऑर्डर मारता सुप्रीम कोर्ट आनी डिसमीस करता. हेतून मिनींग कितें जाणा तुमी सांगता हांव. याद जातलें तुमकां गणपतीचे चवथीचे पेंडॉलाचे पयशे खाल्लेले याद आसा तुमकां. त्याच प्रमाणे हे सुप्रीम कोर्टान जर हे एप्लिकेशन जर स्टँड जाल्लें न्ही जाल्यार हेजेर करोडांनी बिल बारीक दाखयता आशिल्लो तो आनी तेय खातले आशिल्लो. लास्टाक निश्कर्श शून्य मेळटलो आसलो. पूण पयशे खावपाची भयंकर मोठे स्कॅम जावपाक ट्राय केले ताणें. म्हणजे सांगपाचें म्हटल्यार मेल्ल्या माड्याचेर लोणी खावपाचें मनीस. याद करात मडगांवकारांक.